AB Goa along with residents of Panjim expressed disappointment and anger over the incomplete work at Tadmad Road in Sant Ines. They highlighted that the Imagine Panjim Smart City Development Limited, IPSCDL, have failed to meet the deadline imposed by the court as most of the areas are not completed. Residents lamented that by now Panjim should have been converted into a full-fledged smart city, but the ground reality shows no sign development in the city. सगळ्यांक परत एकदा स्मार्ट सिटीच्या फोंडान येवकार हे पणजेकारांक जे फोंडान घाल्या भारतीय जनता पार्टीन त्या फोंडान रावन आज आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेता कारण पणजेकारांक आनी गोंयकारांकूय कळूं की भारतीय जनता पार्टीन करप्शनाचो जो फोंड काडला त्या फोंडान गोंयकारांक कशें घाल्या म्हाका दिसता फाटलीं 4 वर्सां जालीं इफ नॉट मोर फाटलीं 4 वर्सां जालीं हो जो रस्तो आसा शांतिनेचो स्मार्ट सिटीचो जो व्हडलो गाजावाजा करून सुरवात केल्ली 4 वर्सां जालीं कंप्लीट जावंक ना आनी हे हांगा तुमकां दिसता हे भारतीय जनता पार्टीन काडिल्ले फोंड चल्ला पळय ते नाव आय वील शो यू समथींग हे कॉन्क्रीट स्मार्ट सिटीन भरलां कशें येता तें पळयलां तुमी दीस इज हाव कॉन्क्रीट ऑफ स्मार्ट सिटी इज कमींग आउट आनी हाजेर आतां पळय तें हे पळय दीस इज वॉट इट इज दीस इज डन अप रोड ऑफ स्मार्ट सिटी हाजे वयर ते आतां फिलिंग करतले आनी हो रस्तो कंप्लीट करतले दीस इज कंप्लीटली मड हे कोसाळा दीस वॉज अ सायड गटर टेबल घालपाक ताणें केल्ले जे तो सांगता की सारकें आसा म्हणून देर आर क्रॅक्स हियर हाजेर ते आतां रस्तो बांदतले पणजेन आज तांणी कितें केलां स्मार्ट सिटी रोड्स वर सपोज टू बी कॉन्क्रीट रोड्स टेंडर्स वर फॉर कॉन्क्रीट रोड्स आनी आज कॉन्ट्रॅक्टरांनी टू अचीव सम डेडलायन्स ऑफ स्मार्ट सिटी तांणी टार केले रोड पणजेन तुमी पळयलें आसतलें वयर 3 दीस पयलीं सुद्दां 2 दीस पयलीं सुद्दां माती आसली कंप्लीट तांबडी माती आसली ती कशी तरेन लिपयल्या आनी ताजेर तांणी डामर घातला बेसिकली टू कवर अप एंड टू शो ऑनरेबल हायकोर्ट एंड गोंयकारांकूय की डेडलायना पर्यंत आमी काम केलें म्हणून 2015 हे काम स्टार्ट जालें आयज आसा 2025 10 वर्सां जावन गेली तरी पुणून हे काम संपूर्ण जावूंक ना आनी जे कितें जालां काम संपूर्ण असो दावो करता आमचो CEO ते काम संपूर्णपणे सबस्टँडर्ड आसा हांवें व्यक्तिशः पणजी ब्लॉकान आमी सगळ्यांनी व्यक्तिशः त्या जागेचेर त्यांच्या वेबसायटाचेर तांणी फोटो घाल्ले फोटो बरे आसा चकचकीत फोटो आसा सगळे आमी ते फोटो पळयले आनी एक्चुअली आमी स्पॉटाचेर वचून परिस्थिती पळयली की आज तांणी दावो केलो की हे काम आमचे संपूर्ण जाले आनी बरें आसा म्हणून सो त्या स्पॉटाचेर वचून आमी त्या जागेचो नियाळ घेतलो की परिस्थिती कितें आसा म्हणून सो सगळे एकदम शॉकिंग आसा एक तर काम पूर्ण जावंक ना आनी जे काम जाले ते सगळे एकदम रफ जाले खराब जाले आनी आतां पासून 1 वर्स पासून जावंक ना 6 महिने पासून जावंक ना खंयच्या कामाक आनी ते कुठून खंयच्यान सुटपा लागले खंय ते मोडून पडले खंय मातशी झाडां उगली आनी एकूय काम तांचें बरें ना आनी ह्या कामाक तांणी कोट्यांनी रुपये मोडले आतां हो जो संपूर्ण प्रोजेक्ट आसा तो 151 कोटी 151 कोटीचो प्रोजेक्ट आनी खंय त्यांनी 2 कोटी 3 कोटी 10 कोटी 20 कोटी मोडले तर इतले कोट्यांनी रुपये जर मोडले जाल्यार पणजी आमची आयज कशी आसपाची सामकी जागतीक पावंड्याचेर ती पावपाची आनी एक आसा फुटपाथ सगळे कडेन पणजेन फुटपाथ आसा ती सगळे फुटपाथ तुमी खणून दवरल्या खंयच ते बरें ना खंयच बऱ्या अवस्थेन ना की आयज तुमी फुटपाथ घातले पळय आनी ताचे धाकटे ब्लॉक्स घातले 2-3 महिन्या उपरांत पळयत जाल्यार ते ब्लॉक्स भायर सरता ते ब्लॉक भायर कशे सरता जर तुमचे काम हे बऱ्या क्वॉलिटीचे आसा सब स्टँडर्ड न्ही तर ते भायर सरपा जायना आता 10 वर्ष झाले तुम्ही हे सगळे काम पळय एक झाले की एक करीत आसा हांव म्हणटा इतल्या दिसान एक नवीन पणजी शारच नवीन वचपाचे आणि नवीन पणजी शारच तयार जावपाचे सगळ्या तरेचे सुविधा आसपाच्यो थंय पूण आतां आमी पळयत जाल्यार आमकां सुविधा तर सोडाच पूण आमकां प्रचंड असुविधेक आमकां फेस करपाचे पडटा. Like, subscribe and get notified.